टेट्रा प्रोपोर्ट्साचें काम केलां तेतून एंटायर बीच काबार जाल्लो आहा आनी उरलेलो 100 मिटराचो स्ट्रेच आहा तो करपाचें न्हू म्हणून कित्याक ते करीत जाल्यार बीच आख्खो काबार जातलो आनी तांकां शेकाय घालूंक मेळचें ना आनी ट्युरिस्टूय हांगा येचें ना। जर ट्युरिस्ट येवंक नाल्यार ताका दोन वाटेन नेगेटीव हेतून वयता, ट्युरिजमूय कमी जातलें आनी शेकांक तांकांय बिजनस मेळचो ना आनी हांगासर जे स्थानीक हांगासर गेस्ट हावजीस गेस्ट रूम बीन दितात तांकां त्रास जातलो, म्हणजे बिजनस कंप्लिटली कोलॅप्स जातलो। ताका लागून आयज तांकां सांगलां पंचायतीक की तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवचें आनी एक म्हाका कॉपी करची जेणे करून डिपार्टमेंटान आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक WRD मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक की फुडें आनी करचें न्हू आनी ह्यो आसा तो बीच आमचो सेफ करता। तुमी पळयता आसतले बीच कंप्लिटली हे पयलींच्या कामान सगळो काबार जाल्लो आनी ट्युरिस्टांक चलपाक सुद्दां त्रास जाता आनी हे बरो सुंदर बीच आसलेलो। मुद्दा म्हणजे सगळे स्कूल्स बीन हांगा पिकनिकेक येताले, हे सुरीची झाडां हांगासर आहात, बीच आहा आनी हो प्रोजेक्ट करून म्हाका दिसता केरीचो एंटायर स्ट्रेच बीच आहा तो कंप्लीट काबार जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता हे खंय तरी रॉंग डिसिजन घेतलेले आहात जे इतले कोट्यांनी पयशे मोडून आमचे बीचूच आमकां मेळना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी हे हांव नको त्या टायमाचेर कित्याक लागून आनी कित्या खातीर घेतलेले, कित्याक म्हाका दिसता तेन्ना गांवचोय अपोज आसलेलो ह्या प्रोजेक्टाक तरी पूण केला। हांव आमदार जाल्या उपरांत वर्क ऑर्डरूय तांकां इशू केल्ली रिमेनींग रेस्ट हे करपाक, सो स्थानिकांक पंचायती कॉन्फिडन्सान घेवन तेंचे जितलें काम आहा तितलें केलां। पूण तुमी पळयता आसतलें की हे करून सारकी नाशाडी जाल्ली ह्या बिचाची आनी आमकां असले प्रोजेक्ट तरी आमच्या कोस्टल बेल्टाक